हॅलो गोंयकारांनो, कशें आसा सगळे? रायड मारपाक आयिल्ले म्हजी फ्रेंडाची घरा. तेजें नांव आसा हरीश. तो म्हणपाक आमच्या वाड्यार एक सोबीत सुंदर गोंयचें एकूच देवूळ आसा आनी तें देवूळ म्हटलें इतलें सुंदर आसा. हांवें विचार केलो तो व्हिडिओ काडुया, तुमकां सगळ्या दोळ्या मुखार हाडुया तें देवूळ खंयचें तें, तर तुमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटलें आमची गोंयचें एकूच फामाद देवूळ खंयचें तें. आनी तें जावन आसा बोरयेर. तर स्पेशली हांव मडगांवच्यान बोरयेर येयल्लो, हरीश स्पेशली मेळपाक आयिल्लो नॉर्मल रायड मारपाक फोंड्या वचपा खातीर. हरीश म्हणपाक लागलो ही रायड घेवया प्लस हें देवूळ कॅप्चर करुया. तर तुमकां सगळें दाखयता हे व्हिडिओन. हो धाकटोसो सिंपल व्हिडिओ आसतलो, तर पळोवया हो व्हिडिओ फूल. आनी समज तुमकां व्हिडिओ आवडलो तर व्हिडिओ शेअर करा, हे व्हिडिओक लायक करा. तर सुरू करूया व्लॉग एडवेंचर स्वॅगर्स ग्रुपांतल्यान बोरयेचें एक फामाद देवूळ. कितलो सुंदर सोबीत व्ह्यू पळयात बोरयेचो. पळयात हें जावन आसा आटपय वेरेणा. तर ऑलरेडी हांवें 10 किलोमिटर्स कंप्लीट केल्या. आतां ऑलरेडी हरीशी म्हाका मेळ्ळा, तेजी 2-3 फ्रेंडूय गावल्या आनी तेजे वाड्यार 2-3 फ्रेंड येवपा आसा. तांकां आमी वेट करतात, पळोवया ते कितल्यांक पावता ते. ऑलरेडी आमकां आतां 9 जाल्लीं आसा. आयज सुसेगाद रायड मारली स्टार्ट केली. तर हो जावन आसा आनी 9 मेंबर. भाई नांव कितें तुजें? संकेत. वेलकम टू एडवेंचर स्वॅगर्स. सो हाजो 9 मेंबर जावन आसा. तर हे आमच्या फाटल्यान 2 मेंबर येता, दिश्टी पडटा आसतले तुमकां. तांकां येवनी तेंची वळख करून दिता. तो व्हिडिओ तुम्ही पळयत रावात. आवडलो जाल्यार लायक करात. तर हे जावन आसा सूर्यनारायण देवस्थान बोरीम. कितली सोबीत सुंदर वातावरण हांगा. हे वडाची झाड पळयात. ही एक ल्हानशी घुमटी. आणि हे जावन आसा सूर्यनारायण देवूळ, जे गोंयांत एकूच एक देवूळ जावन आसा. ही जावन आसा आमची सूर्यनारायण देवस्थानाची मूर्ती. फोटो तुमच्या हांव व्हिडिओ घालता, तुमकां क्लियरी कळटलें देवस्थान कशें आसा. खूब सुंदर देवस्थान आसा हें. पालखी ल्हानशें देवूळ आसा, खूब सुंदर आसा.
सो हो जावन आसा देवळाचो दुसरो व्ह्यू. तो हरीश म्हणटालो हांगा एक डांगरचें दूधसागर देवस्थान आसा तेंय तुमकां दाखयता. ही जावन आसा वाट थंय वचपाची. खूब सुंदर सोबीत वातावरण आसा हांगा. हांवूच फर्स्ट टायम पावलो हांगा. तुमी केन्ना मुजरत हांगा भेट दियात. हें जावन आसा बोरीम. दूधसागर देवस्थान बोरीम हो तुजो बोर्ड आसा. तर काका म्हाका तुमी सांगात हे देवस्थान केन्ना स्थापीत जालें आनी देवस्थानाचे कितें मुखेल म्हणजे जे कोण मुगे व्ह्यूअर्स आसात जे कोण म्हजे प्रेक्षक आसात तेणे हांगा येवन हे देवस्थान पळोवचें काय ना आनी हाजे बद्दल ह्या देवस्थाना बद्दल कितें थोडी म्हायती दियात आमकां. दूधसागर 5 वर्स स्थापन जालें. पयलीं स्टार्टिंग आमी बेश्टी घुमटी आशी आमचे राजेंद्र नायक म्हणटा हांगा देवा प्रचार करून दाखय लोक लागात दाखोवचो आपलो पराक्रम दाखय हांगा येवन. तो एक दीस सप्तमीक आमगे फंक्शन आसतना ते सप्तमीक देवळा वयल्यान बोटी दोंगरा वयल्यान येयलो बोट मुकुट घालून दाण घेवन कळशी घेवन हांगा येवन स्थापन दाखयलें. आमी तेन्ना सांगलें तूं प्रकट घेवन दाखय तेन्ना लोक तुका मानतले देव देंवतालो आसूं दुसरो देंवतालो आसूं सांगतले म्हणलें. तेन्ना तेणी प्रकट दाखयलें हांगा सप्तमी दीस हांगा 12-12:30 सुमार भटार कांबळ टोपी घालून भांगरा कळशी घेवन दाण घेवन हांगा भोंवतालो म्हणून देवाचो घुमटी भोंवता म्हणून परत गेलो बोट. आमचे लोक गांवचे लोक पावले भुरगीं बोटीन म्हणून बोटा वाट घेवन पावले लोक आनी थंयच्यान हांगा भितालो घेवपा हांगा पयलीं बोटा वाट घेवन पावले बोट मागीर भोंवताना आमी गेलो तेन्ना तेणें आपले चमत्कार करून दाखयलो. राजे नायक म्हणटा सांगलें आमी कितें तूं आमी तुजी सकट तुजी मुर्ती उपस्थित जाल्यार तुजी मुर्ती सकट उबे करता सांगलें राजे नायक म्हणटा तेणी तशीच मागीर तेणी मुर्ती लावडून स्थापन केली. तेणी सांगलें उतर देवा मान केलें स्थापन केली मुर्ती 5 वर्सां केल्या. आमी दर वर्सा तें स्थापन करता. दर आयतारा गोडशें बुधवारा गोडशें आसता आनी डेली आमी पुजा करता हांगा. राजे नायक आनी सदानंद मुळी हांगा ती सेवा करून सदांच आसता आनी आमगे 10 जाण मेंबर हांगा ते दारणाचे ओडुशांक ते डेली हांगा येता. श्रावण म्हयन्यात पयलीं आयता श्रावणांत आयतार आनी हांगा रथसप्तमी येता अभिशेक करता. आयतारा गोडशें जाता. आतां डेक हांगा लोकां आयतार गर्दी लोकां जाता गोडशें खूब जाता लोक दिता हांगा देवा मान दिता हांगा गोडशें देवाला काम जाता हांगा येयली ती गोडशें घालता आमी आयतार बुधवार गोडशें लोकांनी डेली आसता लोक हांगा आमी डेली आसता. धन्यवाद काका. तुम्ही म्हाका 2 उतरां सांगून खूब बरें दिसलें तुमचें उलोवन. तर तुमी आमच्या व्ह्युअर्साक आमचे प्रेक्षक आसा ते मागता तुमी हांगा येवन देवळाक मुजरत भेट दिवची काय ना. भेट दिवची हांगा पळोवच्यान दूधसागर कसो आसता आनी सूर्यनारायण देव आसा सूर्यनारायण मुर्ती 21 वर्सांनी सूर्यनारायण हय हय आनी एका 5 वर्सांनी आनी आमची कृष्णाची मुर्ती आसता मुर्ती कृष्णावर मुर्ती आसा. बरें बरें. पयलीं आमची घुमटीच आशिल्ली काका पयलीं घुमटीच आशिल्ली देव प्रकट हांगा जालो तेन्ना मुर्ती स्थापन केली हांगा. 12:30 प्रकट जाला हांगा. बरें काका बरें. हांगा बोताळ काडलो. तुम्ही आता दूधसागर देवस्थान पळयलात. आता तुमकां व्हरता हांव आमचें कृष्ण देवस्थान कृष्णाच्या देवळा कडेन. यो यात फाटी फाट. You can drink water. आता तुम्ही हांगा पळोवंक शकतात हांगसरले गांवकरी लोकांनी एक धाकटीशी घुमटी हांगा दवरल्या. खूब सुंदर कितें व्यू पळयात हांगसरलो कितें नेचर आसा कितें पळय सुंदर धाकटो धबधबो. इतलें उदक थंड आसतलें की कोणाचें मन रावचें ना न्हाले शिवाय. पूण हांगा कोण न्हावपाक दिनात
इतले तुमचे मागणी करता हांगा येवन न्हावपाचे प्रयत्न करनाकात. हांगा हो धार्मीक प्लेस जावन आसा, सोरो पिनाकात, चिकन हाडनाकात, नुस्तें हाडनाकात. तुम्ही येवपाक जाय जाल्यार स्पश्ट मनान नितळ मनान येयात आनी तुमी नेचर एन्जॉय करात. पळयात ह्या ब्लॉगान हे व्हिडिओन तुम्ही पहिले आमचे फामाद जे हांवें फर्स्ट टायम पळयलां ते म्हणजे सूर्यनारायण देवस्थान. मागीर जे गोंयचे एकुलती एक देवस्थान आसा. मागीर आमचे दूधसागर दामबाब जे कशी तुमी जी बुवान आमकां सांगला तेजी स्टोरी सांगली कितें इतिहास आहा तो सांगलो. तेच प्रमाणे आमी तुमकां कृष्ण देवस्थानूय दाखयलें. आतां आमची गांवचे जे लोकांनी म्हाका जो व्हिडिओ काडटालो तेणें इतली मागणी करपाक लायली की तुमची व्हिडिओ तुमी सांगात लोकांक की तुमचे प्रेक्षक जे आसा तांकां सांगात की ह्या जाग्यार तुमी चिकन नुस्तें सोरो हाडनाकात. हो जो जागो आसा तो धार्मीक जावन आसा, खूब पवित्र आसा. तुमी अशें कितें करपाक सोदता अशें चिकन हाडून पिकनीक करून जाल्यार हांगा तुमी अजिबात येनाकात. तुमी येवपाक जाय जाल्यार तुमचे सगळे भक्तगण जे आसात ते स्पश्ट मनान नितळ मनात येयात. इतलेंच सांगून हांव म्हाजो ब्लॉग हांगाच एंड करता. तुमकां कडेन हो ब्लॉग आवडलो जाल्यार हो ब्लॉग तुमी शेअर करात. जो कोणाक खबर ना जे म्हाका खबर नासलें हो गांव हो बोरयेच्यान जे आमी तळावळे वयता ते रस्त्यारूच आसा. तूं मुद्दम मुजरत हांगा येयात. आतां श्रावणांतले आयतार बुधवार हांगा गोडशें आसता तेंय तुमी जो प्रसाद आसा तो तुमी घेयात आनी तुमी घराणें घालात. तुमी जें संपूर्ण कार्य जें तुमी उरलां तें तुमी हांगा देवा कडेन मागून तुमी तें मागणी करूं शकता. इतलें सांगून हांव म्हाजो ब्लॉग हांगा एंड करता. आतां तुमी म्हाजो चॅनल सबस्क्रायब करात. चॅनलाचो जो बेल आयकन आसा तो तुमी हिट करात आनी ऑलाचेर सेट करात की तुमी मुगे सगळे व्हिडिओचे नोटिफिकेशन जे हांव घालतलो ते तुमकां पळोवपाक गावतलें. तुमकां व्हिडिओ आवडलो जाल्यार व्हिडिओ लायक करात, तुमच्या फ्रेंड्साचो रिलेटिव्स वांगडा शेअर करात. तेच प्रमाणे एंड करता. देव बरें करूं.